पैगीण वाठारांत एका गांवांतलो ब्रिज कोसळपाच्या धडेर। शेतकारांक बरे पडचे म्हणून पीडब्ल्यूडीन संरक्षण भिंत बांदून दिल्ली। मात भिंत बांदताच लोकांनी शेतांत लँड फिलिंग केलें, जाका लागून उदकाक वचपाक वाट मेळना आनी पुराय शेतांत आनी ब्रिजाच्या वटेन उदक भरता। ह्याच उदकाक लागून ब्रिज फुगला आनी केन्नाय पडूं येता अशी माहिती संबंधीत खात्यान दिल्या अशें पंचायत सदस्य सांगतात। आमी जायत्यो कंप्लेनी केल्यो, हे उदक भरिल्ल्या कारणान लोकांच्या घरांत उदक भरता, मात प्रशासन हाचेर कांयच एक्शन घेना अशी कागाळ लोकांनी केल्या। हाची दखल सरकारान घेवची आनी कितेंय दुर्घटना जावच्या पयलीं हाचेर उपाय करचो म्हणूनय लोकांनी मागलां। आत आमी ज्या जाग्यार उबे आसात ते म्हणटा ते हातदुरी वेलवाडा, आनी आमी ज्या जाग्यार उबे आसात तो मॅक्झिमम विशय असो आसा की तो ज्या आमी पुलाचेर उबे आसात तो पूल इतलो वीक जाल्लो आसा की फाटली 15 दिसां ही आज ह्या रस्त्यार येवपाची उदक रस्त्यार येवपाची 5वी फावट। आनी आमी हो विशय प्रत्येक खेपेक सगळे डिपार्टमेंटान सांगलो, डब्ल्यूआयडी सांगलो, रोड्सा सांगलो। त्या पद्दतीन रोड्सा डिपार्टमेंटाचे आयले, तेमी येवन सांगलें, इन्स्पेक्शन केलें, तेमी येवन सांगलें की हो ब्रिज आसतो सामको वीक जाला, हो केन्ना पडूं शकता। इवन तुमी आतां मुद्दाम पळया की आमी उबी आसतना हो पडूं शकता अशी परिस्थिती ह्या ब्रिजाची आसा। तेन्ना नंतर आमी डब्ल्यूआयडी हाडलें आनी डब्ल्यूआयडी कितें दाखयलें तर हो ब्रिज वीक जावपाचें कारण कितें तर डब्ल्यूआयडीन ही जी पळय धड बांदला ही प्रोटेक्शन वॉल शेतकाऱ्यांक फायद्या खातीर बांदला। आमी म्हणलें कितें शेतकाऱ्या फायद्या खातीर बांदपाक जाय ही वॉल, पूण ही वॉल बांदता आसतना डब्ल्यूआयडीन एक मिस्टेक कितें केली की ती वॉल आसा ती 1 मीटर वयर काडली ग्रावंड लेवलाच्या आशित्या शेता लेवलाच्या। आनी शेता लेवलाच्या 1 मीटर वयर काडटकच जे पळय बेनिफिशियरी शेतकार जे आशिल्ले त्या शेतकारांनी थंयच्यान आपणें जाय त्या पद्दतीन तें फील केलें आनी तो कशें आसलें की ओरिजिनल पयलींची जी पातवी आशिल्ली ती फक्त 1 मीटर आशिल्ली आनी त्या 1 मिटराची ह्या लोकांनी माती भरून वर्सान वर्स माती भरून ती 6 मीटर रुंद केली आनी तेजेर येदी व्हडली कल्टिवेशन केलें। आमी कशें म्हणटात की कल्टिवेशन कोणी करपाचें खंय करपाचें तें बरें आहा करपाचें, पूण हें न्हंयची तोंडार जें पळय तेमी केलां किंवा उदकाच्या व्हांवपाच्या तोंडार केलां तें चड डेंजरस। आनी खरें पळोवपाक गेल्यार ह्या आतां म्हणजे तूं पळयता तें उदक जें येतालें तें हांगच्यान अशें हांगच्यान मारवाडा माड्डा म्हणटा थंयच्यान पास जातालें पयलें उदक, पूण हें दोनी सायडीच्यान प्रोटेक्शन वॉल काडिल्ल्यान हें इतली डेंजर जाला की हांगा फुगत रावता। आनी उदकाचें कशें आसा की चंदना फोंडा वयल्यान जें उदक आयिल्लें तें ह्या डायरेक्शनाच्यान उलटी वयर व्हांवता, आमची वेलवाड्यां वयर व्हांवता। एक्चुअली हें उदक अशें वयर व्हांवपाचें न्ही, उदक हें सकयल व्हांवपाचें आनी आतां हें रिवर्स मारून उदक वयर वता आनी ह्या सकयल सायडीच्यान बी उदक आनी वेल सायडीच्यान उदक जाल्ल्यान हो ब्रिज मॅक्झिमम हो कमकुवत जायत आसा। कशें आसा की सगळी डिपार्टमेंट येवन गेली, हांव मॅक्झिमम फोर्स करतालो कितें की हांगा डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार येवचो। त्या पद्दतीन काल आमी आमदाराक फोन केलो, आमदाराक सांगलें की खंयच्या परिस्थिती आमकां सकाळ फुडें मामलेदार किंवा कलेक्टर येवपाक मातशें कांकू करतालो, तरी सुद्दां आमी आमदाराक काल फोन केलो आनी आमदार सांगलें की खंयच्या परिस्थितीन म्हाका सकाळ फुडें मामलेदार नाल्यार कलेक्टर जाय। आनी त्या पद्दतीन आज सकाळ फुडें मामलेदाराची टीम रोड्साचे डब्ल्यूआयडीची सगळी टीम येवन हें इन्स्पेक्शन केलें। त्या टायमार दिलीप पर्वतकर आनी दिलीप भंडारीन तेन्ना हाडिल्ली हें आनी सांगलें अशें जातली प्रॉब्लेम, तरी आसतना आयकना आसतना हें काम तशेंच चालू केलें आनी हितून डब्ल्यूआयडीलोय सपोर्ट त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मेळ्ळो आनी खंय कितें शिजलें आमकां खूब कळना आनी त्या हेजेन तें जालें। पूण हें खरें म्हळ्यार ह्यो दोनी सायडीच्यो ज्यो वयर काडला पळय त्यो कट जावन सारकें लेवलाचेर येयले जाल्यारच सारकें उदक फ्लो जातलें, नाल्यार प्रत्येक फावटी एवरी टायम हो हुंवार येत रावतलो, हांगा बुडत आसतलें आनी सदांच बुडले कारणान लोकां घरांकूय प्रॉब्लेम प्लस ब्रिजाक प्रॉब्लेम। आनी हें तर प्रोटेक्शन वॉल ती काडल्या पळय ती सारकी त्या लेवल तर सकयल घेतलें 1 मीटर जाल्यार कोणालेंच घर बुडची ना, जाल्यार आतां घर बुडटात। आतां एक कमीत कमी 4 काय 5 फावटी ह्या सिजनाक ह्या पावसाक हेच पयलीं अशें जायत नासलें आनी ही रिटर्निंग वॉल बांदत सावनच अशें प्रॉब्लेम जाला। आनी लोक आतां पंचायती आमकां गाळी मारतात की तुमी काम बऱ्या खातीर केलां काय लोकांक मान उडोवपा खातीर केलां, हें लोकांलें हें जाता आमकां आनी प्रत्येक तो तसोच आमकां हें करता। म्हणटकीर हें कितें आहा तें कित्याक मामलेदार मनोज कोलगांवकर खरे बेस्ट मामलेदार, स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपी, त्याच बरोबर आमचो कलेक्टर आहा मधू नार्वेकर सर, तोय बी सारको स्ट्रिक्टली तो खंयच्याय कामाक पंच्युअल सारको आनी तेणी एक फावटी ऑर्डर दिली तो आयकना बाबा कोण कितें आहा तो कायद्यान वयता। आनी म्हाका दिसता मामलेदार आनी कलेक्टर मेळून आनी डब्ल्यूआयडीक सांगाती घेवन आनी रस्त्याचे रोड्सांक पीडब्ल्यूडी हेंकां घेवन हें म्हाका दिसता ह्या वर्सा भितर हें काम जातलें।